पयलीं ITIक दुय्यम स्थान दिताले, मात आतां अशें जावचें ना. ह्यान फुडें 8वी पास जावन ITI अभ्यासक्रम पुराय केल्ल्या विद्यार्थ्यांक 10वी पास विद्यार्थ्याचे समतुल्य मानतले, जाका लागून ते सरकारांतल्या मल्टीटास्किंग स्टाफाच्या पदा खातीर अर्ज भरपाक शकतले. त्या भायर 10वी पास जावन 2 वर्सांचो ITI अभ्यासक्रम पुराय केल्ल्या विद्यार्थ्यांक 12वी पास विद्यार्थ्यां बरोबर मानतले, अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आर्टिक्स स्क्वाब ब्युरो रिपोर्ट. पहिल्यांत पयलीं म्हणजे ITIक पयलीं दुय्यम स्थान दिताले. म्हणजे जशें प्रसादान सांगलें, कोणाक कांयच जमना तो ITIक वयचो. हो कन्सेप्ट बदलून सगळ्या जाणांनी ITIतलें एड्युकेशन स्कील अपग्रेडेशन हे घेवचें. ह्या हाचेर आमी स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हो कन्सेप्ट हाडलो आनी खूब जाणां ITIचें एडमिशन घेवपाक लागले. 8th पास आसत आनी 10th फेल आसत जाल्यार तेणी एका वर्साची ITI जर केली जाल्यार ती इक्विवलंट टू द 10th पास. फक्त ताका एकूच सर्क्युलर काडपाक जाय, म्हणजे तो गव्हर्नमेंटाच्या MTS पोस्टाक एप्लाय करपाक एलिजिबल आसा. हो सर्क्युलर आमी इश्यू करता. ताका वेगळी बोर्डाची एग्जाम आनी दिवपाची गरज ना. ही विल बी द इक्विवलंट टू द 10th पास. ही कॅन डायरेक्टली, म्हणजे 8वी पास आसा आनी जर भुरगो बरो चड शिकना जाल्यारूय तेणी डायरेक्टली ITI येवन एडमिशन घेवचें. ही विल बी इक्विवलंट फॉर द 10th पास ह्या हेजेर येतलो. 10th पास आसा आनी 12थाक तरी, म्हणजे 12थाक म्हणजे आर्ट्स आनी कॉमर्स किंवा सायन्स न करता तो जर ITIत आयलो जाल्यार एट प्रेझेंट आशिल्लें की ITI शिकची आनी 2 लँग्वेजचे सब्जेक्ट गोवा बोर्डाचे दिवचे, हो आतांचो कन्सेप्ट आसा. पण आमी फुडल्या वर्साच्यान त्याय कन्सेप्टाचेर येता. तेणी 2 वर्सांची जर ITI केली जाल्यार ताका 12th पास ही इक्विवलन्सी येतली. ताका वेगळी बोर्डाची लँग्वेज सब्जेक्ट दिवपाची गरज लागची ना. He will consider as a 12th pass. कारण ITI केल्लो डायरेक्टली 10वी जावन केल्लो स्टेनो आसतलो किंवा 10वी जावन केल्ले सगळे कोर्सीस हे 2 वर्साचे ITI आसतले. हे डायरेक्टली गव्हर्नमेंटाच्या 12th पास क्वालिफिकेशनाच्या बरोबर येतले. ह्या वर्सा आमी तोय सर्क्युलर काडटा. थोडोसो आमकां फक्त एखादो दुसरो सिलेबसात चेंजीस करचो पडटलो, पण ती इक्विवलन्सी 2 गजाली खातीर आमी दिता. 12th ITI पास जाल्ल्या भुरग्याक फाल्यां सकाळी जर दिसलें आपल्याक वर्टिकल मोबिलिटी जायी आनी आपल्याक आर्ट्साक एडमिशन घेवपाचें जर ताका दिसलें, आपल्याक जॉब करूंक वचपाचो ना, आपल्याक आतां BA करपाक जाय जाल्यारूय ताका BA डायरेक्ट एडमिशन मेळचें. ताज्या खातीरचें हें प्रोविजन आसा. सो ही कॅन डू म्हणजे एक्सटर्नल BA तर तो करूं शकताच, बट इंटरनली जरी ताका कॉलेजीक एडमिशन घेवपाचें जरी जालें फाल्यां सकाळी, ताणें विचार केलो जाल्यार तो ITIतल्यान डायरेक्टली 12th आर्ट्स किंवा इन फ्युचर त्याचे सब्जेक्ट वायज तो कॉमर्साकूय वचू शकता किंवा ताज्या व्यतिरिक्त ज्यो वेगळ्यो स्ट्रीम्स आसात 12थाच्या उपरांत त्या हेका तो एडमिशन घेवपाक शकतलो. हे प्रोविजन ह्या वर्सांतल्यान हांवें ऑलरेडी सेक्रेटरी एडमिशन इन्स्ट्रक्शन दिला की अशा पद्दतीची ही इक्विवलन्सी आमकां हाडपाक जाय, जेणे करून चडांत चड भुरगे इन्स्टेड ऑफ डुईंग ओनली दॅट आर्ट्स आनी कॉमर्स हातूंतच अडकून बसच्या पेक्षा ते ITIनी येवचे, तेजेर आपलें स्कील अपग्रेडेशन करचें आनी स्कील अपग्रेडेशन केल्या बरोबर जर दिसलें जाल्यार तेणी फुडलें एड्युकेशन आपली वर्टिकल मोबिलिटी कंटिन्यू करची. अदरवायज जॉब करचो आनी जॉब करता आसतना तेणी एक्सटर्नल BA जी आहा पयलीं BA, BCom, BA वॉट एवर द थिंग्स, बट एक्सटर्नल एड्युकेशन घेवचें इन्क्लुडींग द डिप्लोमा सर्टिफिकेट्स आनी शॉर्ट टर्म आनी लॉंग टर्म ड्युरेशनचे कोर्सीस हेय प्रोविजन आमी ITIतल्यान केला.